हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. आयज न्हू सारको हाफ डेचो रुटीन शेअर करतलें हांव तुमच्या बरोबर. सकाळ ते दनपार मेरेन हांव कितें करता. नॉर्मली म्हाजो मॉर्निंग रुटीन आसता, बट आयज म्हाका हॉलिडे आसा आनी हो सॅटर्डेचो व्लॉग आसल्या कारणान हांवें अशें चिंतलां की हाफ डेचो रुटीन तुमच्या बरोबर शेअर करपाचो. हाफ डे म्हणटकूच आतां म्हाज्या लिस्टान हें येता की जितलें हांवें 6 दीस कामाक गेल्या तितले ढीगभराचे कपडे आसता, म्हाजे कपडे, ऑफिशियल कपडे, देन घोवाचे कामावयले कपडे, देन बाबूचे स्कुलिंगाचे बीन कपडे. सो ते सगळे न्हू हांव विकलीत धुता. सो येस, 2 बकेट्स न्हू जितले बीन आतां तुमी पळयता ते सगळे हांवें हातीन धुल्लेले आसा आनी थर्ड वॉशूय मागीर घातली हांवें, जे आमी डेली वेअर यूज करता न्हू घरान घालपाक, ते हांवें मशिनान घातले. सो फ्रेंड्स, आतां अशें की कितलेय तुमी कपडे यूज करा आनी सायडीन दवरा, बट ते न्हू रियूज करपाक परतून तेच घालपाक बेजार येता. सो ताका लागून आमी कितें करता, घालून घालून एक चॅर सगळ्यांच्या घरान आसता जी कपडे आमी घालता आनी त्याच चॅराचेर दवरता. सो सेकेंड म्हाजो बेडरूम आसा न्हू, थंय 1-2 चॅर आसा, थंय सारको ढीग जाल्लो आसा कपड्यांचो. बाकीच्या घरान मॅस नासता, ताका लागून तो बेडरूम आमी चडसो यूज फक्त आमचे ड्रेसींग एंड ऑल सगळे हे ते मॅस बीन दवरपाक आमी यूज करता. ताका लागून जो म्हाजो फर्स्ट बेडरूम आसा न्हू, मास्टर बेडरूम, तातूंत चडशे अशे मॅसी नासता, इवन दो इन हॉल देखून. सो अशी एक आमकां संवय आसली न्हू, जे एकूच जाग्यार फूल मॅस आसल्यार देखून कोता येता. आमचो मायंड बीन प्रिपेर करून दवरता की हां, त्या बेडरुमान अशें लायक फूल मॅस आसता, सो तातूंत सारकें दुर्लक्षीत करूंक जाय, चड घेवन बसोंक जायना. सो ओके, तें आसूं. देन हे सगळे कपडे बीन सगळे वॉश केले आनी आयज न्हू टॅरेसार सुकोवपाक घालपाचें चिंतलेलें. बिकॉज बाल्कनीन कितें जाता खबर आसा, वारो खूब मारता आनी सकयल ओके बाल्कनीन पडटा जाल्यार ओके आसा, पूण डायरेक्ट बाल्कनी म्हाजी सारकी वायड एंड नॅरो आसल्या कारणान न्हू कपडे डायरेक्ट सकयल वयता बेजमेंटाचेर आनी ते मागीर हाडपाकूय बरें दिसना. एक फावटी इनर्स देखून पडटा आनी मागीर कशेंशेंच दिसता न्हू लज दिसलेल्या भशेन. सपोज आमचीच मनशां थंय वॉक बीन करता वा कसलेय कामान सकयल गेलीं जाल्यार ते जर तर कपडे बीन मेळ्ळे जाल्यार बरें दिसना. ताका लागून आतां बाल्कनीन जाता तितले न्हू स्कीप करता हांव. थोडे बीन आसता कपडे तेन्ना घालता, बट इन ह्यूज अमावंट कपडे आसले जाल्यार टॅरसूच प्रिफर करता हांव. सॉरी. देन येस, दोरी बीन बांदलेलीच आसा. काकान एक्चुली दोरी बांदलेली आसा. फर्स्ट केन्ना तरी बांदली तांकां गोड्ड्यो बीन सुकोवपाक, बट चड करून म्हाका दिसता हांवूच यूज करता हे. म्हाजे विकलीचे जितले कपडे आसले न्हू, म्हाजे कडेन कम्फर्ट नासले, डेटॉल नासले. एक्चुली म्हाका जाय आसले घालपाक, बिकॉज कपडे कशे फ्रेश उरता आनी तातूंत एक जीव येयल्ल्या भशेन जाता. बट मंथ एंड आसल्या कारणान न्हू सगळें आतां राशन जें मंथली आसा तें काबार जावपाक येयलें. आयज रातचो आमी प्लॅन केलो की मार्टान वचपाचें आनी जें कितें मंथली रेशन आसा न्हू तें रिफील करपाचें. बट येस, गेल्ली बीन हांवें बट अशें कांय शूट बीन करूंक ना, बिकॉज आय वॉन्टेड टू एन्जॉय. बिकॉज आमी मार्टान गेलीं, देन मातशी थोडे अशी शॉपिंग केलें. म्हाका न्हू सँडल्स जाय आसले म्हाका कामाक बीन वचपाक, सो हांवें म्हाका सँडल्स घेतले एंड बाबूक एक पॅन्ट घेतली, ताकाय सँडल्स घेतले. बिकॉज ते दीस हांवें पळयलें की ना, शूज घेतले ताका, सँडल घेवंक ना. ते दीस हांवें पळयलें की तेजे सँडल ते जे तेणें ड्रेस कोड घातलेलो ते सूटूच जायनासले. सो तेन्ना हांवें आनी म्हाज्या हजबंडान चिंतलें की ताका कितें तरी अशें घेवन दवरपाचें शूज, जेन्ना बीन आमी आवटींग किंवा कोणाच्या लग्नाक बीन वयता, बिकॉज आतां लग्नाय स्टार्टूच जाल्लीं आसा न्हू. सो येस, टॅरसाचेर सगळे कपडे बीन सुकोवपाक घातलेले आनी बरें सुकोवनी म्हणून ते तशे बरे भशेन दवरले. पडले तरी टॅरसारूच मेळटले. देन थर्ड वॉशाचे कपडे मशिनान लायल्ले आसले आनी ते देखून जाल्ले. सो बकेटान काडले आनी ते सुकोवपाक घातले. मागीर गेले त्या सॅटर्डे न्हू हांवें जे गंवाचें पीठ आसा तें गंव बीन हांवें हें करून दवरलेलें, क्लीन करून दवरलेलें. तें म्हाका न्हू मातशें बरें वतान सुकोवपाक घालपाचें आसलें. जेन्ना आमी गंव हाडून पीठ दळटा न्हू तेजे चपाती वेगळेच जाता आनी आतांचें रेडीमेड जें कितें पीठ मेळटा न्हू तेजे चपाती सारकें जायत ना आनी म्हाका सिरियसली लायक जायना. सो हांव अशेंच करता, गंव हाडटा बरें अशें, जेन्ना अशें सुटी बीन आसता न्हू तेन्ना हॉलिडे आसता तेन्ना बरें क्लीन करून हे गंव अशें सुकोवपाक घालता. धूय बीन ना हांव, कित्याक एक फावटी हांवें धुल्ले आनी ते बरे भशेन सुकोवंकूच ना. सो फूल तेजो जो दळण आहलें न्हू तें फूल अशें भुसो भुसो कसो जाल्लो, अशें बरे भशेन जावंक ना तें आनी खुबशें म्हाजें पीठ बेश्टेच वेस्ट गेल्लें. सो तेन्नाच्यान चिंतलें की हांव आतां धुवचें ना, डायरेक्ट अशें म्हटल्यार बरें क्लीन करतलें बीन आनी सुकोवपाक घालतलें. सो सुकोवपाक वयर टॅरसार घेतलें, प्लास्टीक घातलें, तेज्या वयर गंव घातलें आनी वयर न्हू म्हाजो एक कर्टन आहलो, पड्डो आहलो दारा वयलो, तो घातलो. बिकॉज हांगा कबुतर्स एंड ऑल बीन येता न्हू, सो तांकां आनी दिसोंक नाका हें आनी कोण राखीत बसतले म्हणून ते बरें हायड करून दवरले. सायडीन चारूय वाटेन बरें अशें वजन अशें कितें टायल्स बीन दवरले आनी सकयल येयले. बिकॉज आयज न्हू सॅटर्डे आसल्या कारणान आमी वॅज आसली. सो हांवें चिंतलेलें की येस, कितें तरी बरें करपाचें. बरें इन द सेन्स म्हाका फक्त पुलाव करपाचो आसलो एंड तडका दाळ जी हांव करता न्हू ती म्हाका आनी म्हाज्या घोवाक खूब म्हटल्यार खूब लायक जाता, सारकी हॉटेलांतली कशी. केन्नाय रेसिपी हांव तुमच्या बरोबर शुअरली शेअर करतलें. बट ताज्या पयलीं न्हू आयज हांवें पुलाव कसो करता
ते शेअर केले. सो जितले बीन वेजिटेबल्स जाय आसले ते आयज बरे हॉलान बसले आनी साईबाबाचे सॉंग्स आयकून एंड हनुमान चालिसा आयकून न्हू बरें कटींग केलें. सायड बाय सायड व्हडलें हांवूय सॉंग म्हणटालें बिकॉज एकटेच आसलें घरान आनी दीस कितलो बरो गेलो. म्हणल्यार कामाय जाल्ली, सकाळीं उठलें आनी कामाक लागलें. हांव खूब सकाळीं उठोंक ना बिकॉज हांवें न्हू म्हाज्या घोवाक सांगलेलें की हांव सकाळचें उठचें ना, तुमी दोगूय रेडी जायात, तूं कामाक वच, ताका स्कुलाक वचो न्ही बाबूक. बट हांव मातशें लेट उठतलें. हांव उठलेलें आहलें बट स्लोली न्हू म्हटल्यार हांव पळयतालें हे दोगूय कितें करतात तें म्हणून. आनी जेन्ना ते गेले न्हू तशें उठलें आनी हांव म्हज्या कामाक लागलें. सो जितलीं कितें कामां बीन आसलीं तीं करून घेतलीं आनी जेवणाचें रेडी करपाक बसलें. सो सगळें कटींग बीन केल्लें. ही एक्चुअली सिंपल पुलाव रेसिपी आसा आनी एका तोपान उदक घालून जितले बीन खडे मसाले आसता न्हू ते घालता हांव. सो डॅट उदक बरें बॉयल जातकूच उदकान जितले खडे मसाल्याचे जे स्पायसिसाचे नरिशमेंट आसता तेजे जे वास आसता आनी भितरलो जे कितें ऑयल आसता न्हू तें उदकान मिक्स जाता. आनी जिरा रायस बरो धुवन घेतलेलो एंड फर्स्ट हांव तें उकळोवन घेता बिकॉज कुकरान करतकूच न्हू फ्रेंड्स जशें आमकां जाय पळय त्या भशेन पुलाव जायना. सो बरो फळफळीत पुलाव जावंक जावो म्हणून हो तुमी जर प्रोसेस यूज करता जाल्यार खूब बरें आसा. सो शीत बीन बरें उकळोवन घेतलें आनी 80% शीत जेन्ना शिजतलें न्हू तेन्ना तें बरे भशेन वाळून घेवंक जाय. हेज्या भितर जी कितें बिरयानीचे पानां आसलीं एंड बे लिव्स आसलीं ते काडले बिकॉज खाता आसतना न्हू बाबूक म्हाज्या मेळ्ळे जाल्यार तो खूब बेजारता. सो जाता तितले जितले कितें स्पायसीस मेळटाले न्हू ते काडले आनी सेपरेट केले. देन एक नॉन स्टीक कडाई घेवपाची, तेतून तेल घालपाचें, कसलेंय तुमी तेल जे वेजिटेबल ऑयल यूज करता न्हू तें घालतकूच तें मातशें इल्लें गरम जावंक जाय, चडूय गरम करनाका. ताज्या मागीर तातूंत गार्लीक जिंजर घालून एंड चिली बरी बारीक करूंक जाय. ग्रीन चिलीज बरे स्प्रींग टायप न्हू ताका कटींग करूंक जाय. ती बरी तळसूंक जाय. तळसून जातकूच मागीर हांवें आनियन घातलो, ऑनियन बरो तळसून घेतलो. ताज्या मागीर टमॅटो घातलो. टमॅटो घालतकूच इल्लेशें मीठ घालूंक जाय बिकॉज सो डॅट टमॅटो न्हू रोकडो बरो स्मॅश टायप जाता, मोव जाता रोकडो. एंड येस टमॅटो घालतकूच मागीर जितले तुमच्या फुड्यान वेजिटेबल्स आसा न्हू लायक कॅरट, बीन्स, कॉलीफ्लावर देखून घातल्यार जाता. म्हाज्या फुड्यान नाहलो बिकॉज कॉलीफ्लावरची भाजी आमी चड करून प्रिफर करना. सो म्हाज्या भाजयेच्या लिस्टान कॉलीफ्लावर एंड कॅबेज नासतातूच. मागीर येस तें जातकूच पटॅटो आहलो, फक्त बारीकसो अर्दोसो घातलो बिकॉज म्हाज्या घोवाक पटॅटो लायक ना. बट एक टेस्ट बरो येता पटॅटो घालतकूच, तो घातलो. एंड हेतून न्हू मेन हिडन म्हाजी मसाला म्हटल्यार मॅगी मसाला मॅजीक ते एक पॅकेट घालूंक जाय. आनी इल्लोसो खंयचोय तुमचो गरम मसालो घातल्यार येता. म्हाजो घरांतलो गरम मसालो जो आसा तितलो टेस्ट ना, फक्त रोस बरो जाता तेणी. ताका लागून हांवें सूर्य चिकन मटन मसाला घातलो तेतून. नो नॉट सूर्य चिकन मटन मसाला, सूर्य गरम मसाला घातलो एंड बरें मिक्स करून घेतलें. इल्लें मीठ घातलें सो डॅट भाजयेक सगळें मीठ लागोंक जाय. शीतान पयलींच हांवें बॉयल करता आसतना मीठ घातलेलें म्हणून हांगा हांवें कमी घातलें. मागीर ती सगळी भाजी न्हू बरी हाय फ्लेमीचेर स्टर करून घेवंक जाय सो डॅट तिजी एक क्रंचीनस येवंक जाय आनी भितन बरें तेजे अरोमॅटीक जे बीन कितें अरोमास आसा न्हू ते बरें सुटोंक जाय. देन पार्ट बाय पार्ट शीत घालून बरो मिक्स करून घेवंक जाय. सगळें एकदम घालूंक जायना शीत, थोडो घालूंक जाय, मिक्स करूंक जाय. मागीर एक फावटी तें मिक्स जातकूच परतून आनी जो आसा पळय तो थोडो घालून मागीर एक फावटीन मिक्स करीत रावंक जाय. आनी येस मागीर तें बरें वाफेक धांपून दवरा एंड कोरिएंडर सर्व करून लास्टाक हांवें न्हू हे दालदे घातले. तुमी तूप ऑर ऑयल देखून घालूं येता, बटर देखून घालूं येता, तुमकां कशें जाय तशें कितें लायक जाता त्या भशेन. सो तें घातलें आनी बरी वाफेचेर दवरली. मदीं मदीं न्हू मातशें काडून ताका बरें मिक्स करून घेवंक जाय सो डॅट सकयल लागोंक जायना. लो फ्लेमीचेर दवरा एंड नॉनस्टीक पॅनाचेर करा. खूब बरो आनी खूब टेस्टी जाता. येस पुलाव जातकूच तडका दाळ केली हांवें आनी मातशें बरें कितें तोंडाक जायें म्हणून बटाटो आहलो हाफ हांवें हेतून घातलेलो न्हू पुलावान. सो हाफ म्हाजो उरिल्लो आहलो पळय तेजे बरें स्लायस मारलें, मीठ घातलें, मीठ लावन दवरलें आनी तेजें उदक मागीर सुट्टकूच मीठ बरें बटाट्यान ओडटकूच न्हू बेसन घेतलें आनी बेसनाची कापां भाजली. येस इतलें जेवणाचें सगळें जातकूच किचनाचो ओटो बरो क्लीन करून घेतलो. थोडीशीं आयदनां जी आसली पळय ती बेजिनानूच दवरली बिकॉज सारकोच मूड नाहलो बिकॉज सकाळच्यान खूब कामां जाल्लीं आहलीं आनी हें सगळें करता म्हणसर ऑलरेडी देड जाल्लें म्हाका. देन घोवाचो कॉल येयलो की म्हाका बाबूक रिसीव करूंक मेळचें ना. सो हांव फटाफट हांवें म्हाजी बायक स्टार्ट केली आनी बाबूक हाडपाक गेलें. हाडून घेवन येयलें आनी येस घेवन येतकूच मागीर सगळे जे कितें कपडे आहले न्हू ते सगळे काडले. ताज्या पयलीं घोव सगळे काडले आनी डब्यान भरले बिकॉज म्हाका दळण दिवंक जाय. पीठ ऑलरेडी म्हाजें काबार जाल्लें आसा. सो जितलेय कपडे आहले ते सगळे लागीं गेले आनी बॅडार हाडून आपटले आनी येस डब्यान बीन घोव भरले आनी डबो बीन हाडून दवरलो. मागीर आमी जेवलीं.
फीडबॅक खूब बरें आसले. पुलाव खूब बरो लागलो. एक्चुअली बाबू म्हाजो चड करून पुलाव प्रिफर करिना, बट तेणें खाल्लो आनी म्हाकाय खूब बरें दिसलें. अशें आसा न्हू फ्रेंड्स, आमी एक्चुअली आमच्या फॅमिलीक लागूनूच हें सगळें करता आनी तांच्या मना पासून जेवण जर तर उतरलें आनी तेंच्या कडल्यान फीडबॅक मेळ्ळें जाल्यार आमी खूश, फॅमिलीय खूश. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान.